मेळया मी बांधा ते कोटाचा संगी क्रिस्तांच्या सोम्याचा भेटूया बली सेवक मोगाचा. मिसच्या बलिदानाची इथे सवा या बरी असात सांजू दामारी पार लाभलेल्या सर बऱ्यापणा खातीर अर्घां जावन दोनच कोटी नो ल्हान फुल वाडो रॉल पिडाय नमस्कार मादा तेरेजा वाडो सिबील मॅनेजर्स पेरमोदे तशेंच आमच्या पिरगस कुटुंबांतल्या सर लोकां खातीर कुटुंबां खातीर कुटुंबांतल्या हर एका सांद्या खातीर ह्या मिसच्या बलिदान वेळी आमी मागता आजच्या संगता आमची वैयक्तीक ते सवा मागणी सुमियेच्या पायंतळ आमी समर्पण करून ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार विशेष कृपा मजत आमी मागून घेवया. बापाचे आणि पताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमियां जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मोगचनो एका कुटुंबा स्पिरितान एवकारिस्ताचो संभ्रम आचरण करूंक आम्ही सर्व हांगासर जमल्या. आईची देवस्तुती जेजूचेर संपूर्ण बवर दवरून ताका वळखूंक उलो दिता. जेजूचे परगट जिणये वेळार ताची खरी वळख सगळ्या लोकांक एकाच मापान जावंक ना. तसो लक्षिल्ल्यान पटलांव केल्ल्या शिसांक तो क्रिस्त देवान मकललो म्हणलें कळीत आसलें. आईच्या वचपांनी देवाचो मोग शिस्पणाक आपोवणे आनी कार्यांनी आमचो बवर्त जियोंक उलो दिता तर ह्या उल्याक पाळो दिवन जियोंक देवाचो आदार मागया. आईच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आम्ही दोन तीन संगती नियाळता. पहिलें जेजूचो पाटलाव करचे विशांत आनी पाटलाव करना जाल्यार कितें जाता त्या विशांत. आनी आज शनवार शनवाराचे आयच्या शनवारा आमी भाग्यवंत कुर्साचे जैता विशांत नियाळता. आनी तशेंच मरियेची सवी दूख जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार दितात. तशें दोन तीन संगती आमी ओट्टू कर्ण तांचो नियाळ करता. उद्देश एकच जेजूच्या कुर्साचें मोर्न आनी ताच्या मोर्ना वरवीं आमकां मेळ्ळां जैत आनी त्या जैता वरवीं आमी एक दीस सर्गींच्या राजांत पावतल्या म्हणलें ती एक गॅरंटी आमकां खंडीत जावन देवाच्या मोगान भरतली. आनी हे मिसाचें बलिदान आमी फवतेपरी भेटोवचे खातीर आमची पादकां वळखून घेवन सांगता म्हणया. हांव पादकी सरपदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो ज्ञान सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध. या बसत भुग्यान सदां संवकार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सर पदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पादकां मोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमीन. सुमिया काकूत सुमिया काकूत सर्वे परा देवा
आम्ही तुका दिन वासना तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता स्वामी जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एका सोता स्वामिया देवा देवाचे शिळे तू संसाराचे आमची काकुता तू बापाच्या बुजव्या बसा आमचे मागणे मानून गे तिच्या पवित्रज्ञ सांगते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देवा सर्वस्तूंच्या रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुझी सेवा करून तुझे बोक्साने जोडून आमकां फावो कर आमच्या सुमियान तुझ्या पिता जेजू ख्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सोव्यांनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजोड चलयता सासनाच्या सासना इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेश्वरा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव पाटी सरूंक ना म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे काड व्हरतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले खेण्या आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सर्वेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अकमानांची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भशेन घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत आमी सांगता सदरे मुखार सर वसुया म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं पळया सर्वेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारायत देवाचें उतर हें जिवंताच्या गावा सोम्या हुजीर हांव सलतोलो जिवंताच्या गावा सोम्या हुजीर हांव सलतोलो सर्वेश्वराच्या मोगान भरला मुझे काळी कित्याक ताणें आयकून घेतली म्हजी विनोणी हांवें ताका उलो मारलेल्या त्या वेळा ताणें आपले कान म्हजेशी परतीले जिवंताच्या गावा सोम्या हुजीर हांव सलतोलो मोर्नाच्या पासांनी म्हाका वेळो घालो पातळाचो आका म्हजेर आयलो खंती दुकांत हांव बुडलो तबळ सर्वेश्वराचें नांव काडलें सर्वेश्वरा म्हज्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागलें
जीवंताचा गावा सोम्या हो जिरहा सतोला, जीवंताचा गावा सोम्या हो जिरहा सतोला। सांजाको बचा पत्रांतले वासाप, मुझा भाव भयणीनो आपणाक बावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंतया, पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका कित्याक उपकारता? तसलो बावार्थ ताका बाचाव करूंक शकतलो गी? कोणी भाव वा भयण विंगणी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हूण चिंतया, तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता, उबेचें कितेंय आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हूण तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता? बावार्थाची गजाल तशीच, बावार्था सोवें बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो बावार्थ जिवनांतलो म्हणयेत। तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणोंक पुरो, एकल्याक बावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात, त्या मनशाक म्हजी जॉब ही, म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका बावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करता। पूण तूं कसल्योच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका बावार्थ आसा म्हूण रुजू कर दाखय। देवाचें उतार हें अल्लेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवितावा होगळी कुसारिया, अल्लेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवितावा होगळी कुसारिया। आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या खुर्साचे बाळा शिवाय हेर खंयचेंच वडपण म्हाका नाका, ताचे मारिफा संसार म्हाका आनी हांव संवसारा कुरसार मेला। अल्लेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या, अल्लेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, समारका प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या। जेजू आपल्या शिशा सांगता सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या शहराच्या भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांक भायर सरून गेलो। वाटेर आसतना आपल्या शिशा लागीं ताणें विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नान दातार जुंव म्हणटात, हेर थोडे तूं येलिया म्हणटात, आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात। तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं ख्रिस्त। ते दुवां आपणा विशांत कोणाकय तांणी सांगनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली। आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोंसची मतबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उरची गरज म्हणून तो आपल्या शिशांक शिकोवंक लागलो। तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो, पूण तो फाटीं सरन आपल्या शिशां मुखार पेद्रूक बेश्टावन म्हणालो, म्हजे सरसिलो पयसर सैताना, देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय। उपरांत आपल्या शिशांक आनी लोकांक सांगता पूण तो म्हणालो, कोणीय मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इनकार करूं, आपलो कुरीस उखल घेवं, म्हज्या फाटल्यान येवं। जो कोण आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, जो कोण आपलो जीव म्हजे पसत आनी सुवार्थ पसत होगडायता तो आपलो जीव
निजाकी वाटायता। देवाचे उतर हे वगणी तुका क्रिस्ता, जेजू येऊनच्या सुमार 500 शतमान आदी इजाईया प्रवादी ह्या संसारांत जियेतालो, आणि आज आयच्या पहिल्या वाजपांत इजाईया प्रवाद्यान जेजू विशांत सांगिल्ली उतरां ती आम्ही ऐकली। हांव उपराटोंक ना, हांव फाटी सोरोंक ना, म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजें खाड व्हरतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले, केंडणे आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना। जेजू येवच्या सुमार 500 वर्सां आदीं इजाईया प्रवादीन ही प्रवाद केल्लो जेजू विशांत, पूण त्या दाळा जेजू विशांत म्हूण तांकां कळीत नातले, पूण जेजू ताच्या जिवितांत हें रुजू करून दाखयता इजाईया प्रवादीचें प्रवाद। आणि आज कुर्साचें जैत आमी संभ्रमतना आणि तशीच मोरयेची दूख आमी नियाळतना आज ही हें वाचप जेजूक घडिल्ले ते घडिता इजाईया प्रवाद्यान 500 वर्सां आदीं सांगून दिल्ली ती घडिता आमच्या जिवितांत खरी जाल्ली आमी पळयता, ह्या जेजूच्या जिवितांत खरी जाल्ली आमी पळयता। जेजून 3 पावटी आपल्या कश्टा मरणा विशांत आपल्या दिसिपलांक आपल्या शिपाय आपल्या पाटलावदाऱ्यांक ताणें सांगिल्लें, आनी आपस्तलांक सांगिल्ल्या वेळार पयले पावटी पेद्रू तांकां म्हणटा हें तुका घडचें नोका सोम्या, हें तुका घडोवंक नजो, तुवें कस सोसूंक नजो, तुवें कुर्सार मरोंक नजो, हीं उतरां पेद्रूचीं जावन आसलीं। आनी त्या खातीर जेजून ताका बेश्टावन सांगिल्लें, चल म्हज्या फाटीं सैताना, देवान चिंचे बरी तूं चिंतिनाय, कोण देवान चिंते बरी चिंतिना, तो सैतानान चिंचे बरी चिंता तो जावन आसा सैतान। आनी पेद्रूक सैतान म्हणून जेजून ओलायलें, कित्याक पेद्रू जेजूचे ह्या देवाच्या उतराक विरोध गेल्लो, ह्या देवाच्या उतरा बरी तो चिंतिनातलो। आणि दुसरे पावटी हेंच घडीत घडता आसतना त्या शिपा ह्या शिसांक जेजून सांगले आसतना मनुष्या पुतान कश्ट सोसूंक आसा म्हणून, त्या वेळार ते एकामेका तर्क करताले आमचे पैकी व्हडलो कोण गे म्हणून। जेजून ल्हानशा भुरग्याक ताच्या मुखार हाण दवरले आनी म्हणालो, ल्हान भुरग्या बरी जाल्या खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगाणांत। आनी तिसरे फावटी जेजून आपणाच्या कश्ट मरणा विशयान सांगले, आनी त्या वेळार जेजूचे मोगाचे शीस जाकोब आनी जुवांव वचून जेजू कडे एक आमचे पैकी एकल्यान तुज्या उजव्याक एकल्यान तुज्या दाव्याक बसोंक आमकां फावो कर म्हणटात। जेजू कितेंगी उलयता ते कितेंगी उपराटेंत चिंतात, हे जावन आसले शिसांचे 3 वर्सां ताचे सांगता जियोन, 3 वर्सां ताचे सांगता खावन जेवन, 3 वर्सां ताची शिकोवण आयकून, 3 वर्सां ताणें केल्ली अजापां पळोवन निमाणें जाल्यार तांकां समजोंक ना जेजू कश्ट मरण सोंसचें कितें आनी जेजूचो पाटलाव करचें म्हणलें कितें म्हणलें तांकां समजोंक ना। आनी त्या खातीर जेजू सांगता जो कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा ताणें ताकाच इनकार करी जय, ताचो खुरीस काण घे जय आनी येवन म्हजो पाटलाव करी जय म्हूण। आनी तें जाल्यार तांकां समजोंक ना, निमाणें म्हणसर समजोंक ना, त्या खातीर कुर्साचें मरण जेजूक थारायलें म्हणटना ते हर एकलो सोडून धांवतात। जुवांव एकलो सोडून बाकीचे सगळे जेजूक सोडून धांवतात, कित्याक तांकां खुर्साचें मोल कळीत नातलें। आनी तो कुरीस जावनातलो एक पिशेपण ग्रीकांक आनी तशेंच एक नालीसाई जुदेवांक, आनी जाल्यारी जेजू तो कुरीस आपणाचो कर्ण काण घेता आनी तो नालीसायाचो कुरीस पिशापणाचो कुरिसाक मान मेळचे बरी तो करता
आणि ताचे जैते वन आईच्या दिसा आम्ही संभ्रमता कुरीस जाऊन असा आमचे क्रिस्तांव जिविताचे जैते वंशाचो गुरुत्व तो जाऊन असा. आज मोगाच्या भावां भयणीनो जेजूच्या खुर्साचे जैत आम्ही संभ्रमताना जेजू आमचे खातीर खुर्सार मेलो, आमचे खातीर कष्ट मरण सोसले, हे आमचे खातीर न्हय असताना दुसऱ्या कोणा खातीर न्हय, कित्याक हांव पादकी जाऊन असताना म्हजे खातीर तो मेलो. आणि आज मरियेची सवी दूख आम्ही नियाळत असताना जेजूचे निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार्थी घेत असताना मरियेन ताच्या आदी जेजूक सुमार पोटी भेटिल्ली. जेजूकन भौशा मरियेकडे सांगिल्लें जावं पुरो आपणाक कश्ट येवंक आसात, आपणाक खुर्साचें मरण मरोंक आसा, आपणाक जरबांद मारतले, कांट्याचो मुख सनसितले म्हूण मरियेकडे सांगिल्लें आसूं पुरो. त्या वेळार मरियेक तें कितें समजोंक ना, तिणें त्यो चोर संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरल्यो. जरी तरी पेद्रू बरी तिणें सांगिल्लें जाल्यार पुता तुका हें केदींच घडचें नाका अशें म्हूण सांगिल्लें जाल्यार मरियेक कितें म्हणटो जेजू? मम्मी तुका देवाची खुशी कितें म्हणलें गोत्तू ना गे? तुवें देवाच्या खुशेक खालती मान घाल्ली न्ही गे? तुवें आबळे सुम्याची चरण दासी म्हणलें न्ही गे? आनी तशें आसोनी तूं कित्याक अशें सांगताय म्हाका अशें म्हणून सांगतो आसुल्लो. पूण मरियेन जेजू कडेन एकच एक उतर ताचे विरोध उलयल्ली ना, ताका कित्याक कश्ट जंय म्हणलें सांगिल्लें ना, कित्याक ताणें खुर्साचें मरण मर जंय म्हणलें विचारल्लें ना. बगार ह्यो सर संगती तिणें जगोवन दवरले आपल्या काळजांत, आनी खुर्साच्या वाटेंत जेजूचो पाटलाव करन ती गेल्ली. जेजू खुर्साच्या वाटेंत तिचो ताचो पाटलाव करन ती गेल्ली. खुर्साच्या मुळांत ती उबी रावल्ली. खुर्सार तो मरताना ती एक विटनेस, ती एक साक्ष जावन आसली. आनी मोरी आपल्या खालत्यापणांत आबळे सोम्याची चरण दासी म्हणच्यांत ताची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेता. खंयच्या एका तरणाट्या पुतान 30-33 वर्सांच्या पुतान आपल्या आवयची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेजय आसली. पूण हांगासर उपराटें घडता 30-33 वर्सां प्रायेच्या एका पुताचे मोर्न आपल्या उस्क्यार ती घेता, ते जाळा तिची दूख कसली जाय जाय. मरी ह्यो सर्व दुखी सोसून व्हरता, कित्याक म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर. आमी त्या सोम्याची दूख केदींच समजोंक सकोंक ना, त्या सोम्याची कश्ट केदींच समजोंक सकोंक ना, त्या सोम्याचो खुरीस केदींच समजोंक सकोंक ना. आनी त्या खातीर मोरी समजोंक सकता सर संगती, आनी त्या खातीर मावन पोनी ती सोसून व्हरता हरी एक संगत. खुर्साच्या वाटेर तो मेळ्ळो जाल्यार एक शब्द ती उलोवंक ना. खुर्साच्या मुळांत ती रावली एकच एक शब्द ती उलोवंक ना, कित्याक त्यो संगती तिणें आपल्या काळजांत जगोवन दवरल्यो. आणि ते कष्ट आपलेस्तकी आपल्या मावनपणांत ते तिणें सोसले. आणि आज आमकां आपोवणें मेळटा खुर्साचें जैत, तो खुरीस जैताची एक खूण आमकां समेस्तांक, जैताची एक साक्ष आमां समेस्तांक. आणि मोरियेन जेजूची निर्जीव कूड घेतली म्हाका आणि तुका एक साक्ष. मोरियेन निमाण्या घडये म्हणसर जेजूचो पाटलाव केलो. जेजूक आणि देवाक सांगले, आबळे सोम्याची चरण दासी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं, आणि जर तर हो पूत म्हजो निर्जीव कूड ताची म्हज्या उस्क्यार आसा जाल्यार तुझ्या खुशेक हांव खालक जावंक केदाळे तयार आसा म्हळें मरियेन. आज मोगाच्या भाव भयणीन्यो ह्यो 2-3 संगती आमी नियाळत आसतना, पयली संगत पेद्रूक जेजून चल पाटी सैताना म्हणलें, आणि त्या वेळार जेजून सांगलें, जर तर तुका म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार तुवें तुका सिनकार करी जाय, हांवें म्हाका सिनकार करी जाय, म्हजो खुरीस खाण घे जाय. म्हजो खुरीस खाण गेल्यार मात्र साध्य जाता, आणि तुजो खुरीस खाण घेवन म्हजो फाटलाव कर.
हें करूंक तूं तयार आसाय गे म्हणलें सबाल, आनी आज ह्या सबालाक जाप दिवंक आमी तयार आसा जाय. त्रयेक देवा ते आमचो विश्वास उचार न सांगता म्हणी हा एकाच देवाक सदमंता सर्पदार बाप तो सर्गांनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचनार आनी एका समयाक जेजू क्रिस्ताक सदमंता देवाचो एकलो स्पुत्त सर काळा पृथ्वी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव तो देवातान जल्मला ताका रोसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशा बसत आनी आमचे सोडोने बसत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं आमकार मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोन पिलो काल ताका खुर्सान मारलो ताणें घस मरण सोसलें आनी ताका निगे पिलो आनी पवित्र पुरसाक प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनो जिवन जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांच्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचोना आनी पवित्रात्म्याक सत्मंता ईश्वरांनी जीव जातार तो बापानी पुता ता निप जाला बापानी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरही तो उलयला एकेच पवी खतवलीक आनी दर्दार स्थापलेले देव सभेक सत्मंता पातकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवी स्नान समन मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. हांवें म्हाका इनकार करी जाय जाल्यार म्हज्या खुशयेक इनकार करी जाय जाल्यार म्हजो खुरीस घे जाय जाल्यार आनी जेजूचो पाटलाव करी जाय जाल्यार मस्त कश्ट आसात. पूण ते कश्ट सुलाभ जातले जेजून म्हाका कुमो केल्ल्या तोड त्या खातीर म्हजी मागणी आतां जेजूक आमी उबारुया. बापा पवित्र सभेच्या म्हणयाऱ्यांनी वरत्या मोगान तुज्या उतरांक आपले कान उक्ते करूं आनी तुजे उतर विविध अडकळी मदें लोकांक धैरान परगट करचें तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी लोकांच्या हिता पासत निस्वार्थपणे वावरूं आनी त्या प्रमाणे योजना रुपीत करूं तांची मत उजवाडय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. समेज पिडेस्तांचेर आनी प्रायवंतांचेर तुजी काकुळटीची दिश्ट घाल. तुज्या पुताच्या कुर्साक वेंग मारून आपले कश्ट सोसूं तांकां गटाय दी म्हूण मागता हांव. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी संसार उंदोळण्याक भुलनासता भावार्थाची प्रामुख्यता समजून जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. पवित्र एवकारिस्तान भाग घेवंक जमलेल्या आमा समेस्तांनी भावार्थाची प्रामुख्यता समजून देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगा पासून आमचे जिबी समर्पित करचें आमकां गटाय दी म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. मोगळ आमच्या सर्गींच्या बापा आमी आमची खुशी इनकार करूंक तुज्या खुशेक कल्ती मान घालूंक तुका आमची राय म्हूण वळखूंक आमचो सोडोनदार म्हूण वळखूंक आमकां तुवें फावो केलाय त्या खातीर आमी त्या प्रमाणे जिवंक गरजेची कृपा आमकां लाभय हे मागणें आमी करता हांव क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सामचे मोगाय बापा काणी जावन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा कदू तांचे तुझे जेजून भेटलो कुर्सा आपणा आमा सर्वांच्या मोगा पासो पेल्या तयामी उदार जाता आदर दी तुझी माया मोग
वो समचे मोगार बापा कानी जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतू तांचे तुझे भेसा उंड्या वाईनाचा बलिदाना स्वीकार कर आमका तुझ्या भुरग्या तिरासा लाभ आमच्या भावडता तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावचा मोगाळ भाऊ भिनीनो हे आमचे बलिदान सर पदरा देवपाक मानतात असले जाव म्हणून मागात सरस्पर आमच्या मोगाळ बापा दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आमी जनकल्यान तुझ्या मानाक केल्ली भेटोवनी सुमेस्तांचे सोडून उपकाराशी कर हे आम्ही मागता ख्रिस्तांच्या सुम्या वरवी आमेन सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सुभे आसो आमची काळजा उबारुया आमेन सर्वेश्वरात उबारता सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिन वासूया वय अश्यामी करूं पाहो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदुतर आणि सासनाच्या देवा सर काळी आणि सर तेंजे जो ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो खायदो नीती सोनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणे जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या जिवन प्राण जिकले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे आपल्या महिमेवन स्वर्ग प्रवेश वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां भक्तां आनी भक्तां संगतीं निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दरबारांचो सर्वेश्वर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उसगी तुका जय सर्वी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय बापा खरोच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्रकार म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या आत्म्यान जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खया ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेया आनी हांतलें पियया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनी खरारचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वारोवतले हे म्हज्या बुडा साक करा भावार्थाचो गोड परगटोया सोम्या जेजू
तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवंत आम्ही परगडता, तुझ्या येण्या सौम्य जेजू आम्ही अत्रेकता। बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता, आणि हो जिवीत सौंड आणि चडवणीची काल सुखा समर्पित हांव तुज्या मुखार येऊं, कारण तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता। आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमचो मेजतांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो उगडास कर, आणि फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा, आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुन्हा जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर, तांकां आणि तुजे इश्टगरी या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मई पसान तुजे परसळेत मुखामळ पळोवंक पावो खन आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता। एक गडीभर आमचे दोळे दांबिया, आमच्या सवयक्तीक गरजां खातीर ते सवां खातीर आमी मागिया, प्रत्येक जावन आमच्या गोवळी बापां खातीर मागिया। फाल्यां तांची गोवळीक दिक्षा जोडिल्लो दीस जावन आसा, तांच्या बऱ्या भलायके खातीर, तांच्या मिसावा खातीर, आमच्या दियेसेजींत तांणी देवच्या सर सेवेक देव तांकां सर बेसावांनी भरून दी म्हणून आमच्या गोवळी बापां खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागिया। हांव का मरे देवाच्या माये सांगता, बगियन झूज हे तिसो पती, बगियन दम दिता सांज झुजता देव, आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नच्या सुखान गांवांत दे, आंदा सांगता तुजी माई मागवंक आमकां भव कर, जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी। त्या जेजो वरवी त्या जेजू सांगता, त्या जेजोताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदरणी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना। आमेन। आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नाव पवित्र जाव, तुजे राज येऊ, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संसारान जाव, आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान चौकसाय आमकां दी। सर्गींचे बागानी आमच्या सुडंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरवशनात रेखतल्याक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतली वाटय। सोमयान जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्नुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवर्थचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाण तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ, तुजी येतान राजोड चलयताय सस्नच्या सस्नाक। सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो, एकामेकाक शांती दिव्या। देवाचे श्री संसाराचे पाप केलेले आमची कृपा कर, देवाचे श्री संसाराचे पाप केलेले आमची कृपा कर, देवाचे श्री संसाराचे पाप केलेले आमची शांती दे। संगीताचे पुढंद संकट आमच्या जर्तने त्यासर जाऊ, पण तुझे काकोतीन आमच्या ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्यान ती आम्ही सर सुभागी।
सुम्या तू म्हजे भितर येवचे म्हाका पवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. स्वागत तुका काळजान मुझा आत्म्याक मुझा दी घटा तुका स्मका ओपून दिता आत्मेका जाता सासनी जिवी माका लाभो कुरसार जीवर पीलो आत्मान सोसु तू काय सारपो तू कास पेटोन दिलो तुझे कुशे त्या केलो बापा कुशे काल झालो तुझे कुशे त्या केलो बापा कुशे काल झालो जेजू मगा जेजू दया मुझे तये शिगा स्वागत तुका काळजान मुझा आत्म्याक मुझा दी घटा तुका स्मका ओपून दिता आत्मी कान जाता प्रार्थुया सरस्पर आमच्या बापा जेजूचे मास आणि रगात आम्ही आतां घेतलां ह्या सर्गींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींत आमी बगिसो कर अशें आमचें जिवीत न्हय बगार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचो हे आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो सर्वपदुदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर घालूं वचून येयात ख्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता. मुझो शिजाव कोणाशेता आपला कसी कार करून दी पुरी सापलो मोगचनो सांजूदाचे पूर्ण शेत पक्षगेरे तर्फेन म्हजे प्रणाम तुमकां सर्वांक. ऑक्टोबर म्हयनो पूर्ण शेताक एक विशेष आनी विशिश्ट म्हयनो. ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर 28 तारखेर आमच्या पूर्ण शेताची वार्शीक परब. आमकां भिरगस घरांक हे वरस वज्रोत्सवाचे वरस. ह्या संदर्भी ह्या पूर्ण शेतांत हर एका वर्सावरी ह्याय वर्साय सामुहीक काजारांची मांडवळ केल्या. जर तर तुमकां कोणाय की ह्या सामुहीक काजारा वेळार हांगासर लग्न जावंक आसक्त आसा जाल्यार सकयल कांसिल्या नंबराक फोन करून ऑफिसांत तुमचें नांव दाखल करूंक हांव तुमकां उलो दितां. सामुहीक काजारा वेळार हांगासर तुमचो खर्च चड वांट्यान आमीच पळयतां
अर्थीक अडचणीन आसलेल्या तुमकां हांगासर लग्न जाता आसतना खंडीच ते फायद्याक पडतलें. तितलें मात्र न्हय, हांगासर साबार लोक त्या दिसा ह्या पूण शेताक येता तुमचे खातीर विशेश तरान त्या दिसा मागतलो वो एक अवकास वो एक खंडीत व्हडतो फायदो तुमच्या जिवितांत. त्या देखून वो अवकास गोलसोन ह्या सामुहीक काजारांत लग्न जावं हांव तुमकां आपोवन दिता, उलो दिता. परत हांव तुमकां सांगतां, जर तर कोणायकी ह्या सामुहीक लग्ना वेळार लग्न जावं खुशी आसा जाल्यार सकयल कांसिल्ल्या नंबराक कॉल करा, तुमचीं नांवां दाखल करा आनी त्या मरिपात आमकां मांडावळ करूंक सहकार दिया म्हूण तुमचे लागीं हांव उपकार मागतां. देव बरें करूं.